जेन्ना जंक्शनांचेर रस्त्यांचेर येरादारी खात्या मार्फत कॅमेरे बसयत तर लोकांक ताचो भंय लागता, आपूण रेकॉर्ड जावन आपल्याक तालाव येतले म्हण. कायदो मोडल्यार डायरेक्ट चलन घरा कडेन येवपाक जाय, जाका लागून स्पिडीचेर बंधन येतलें. कणयावळ जंक्शनार जर कॅमेरा ना तर येरादारी खात्याक सांगून कॅमेरा बसोवपाक लायता म्हण मंत्री सुभाष शिरोडकार उलयला. आरडीएक्स गोवा खातीर शिरोडेच्यान विदुता प्रभू. मॅनलेस आमी आमी मॅनेजमेंट करपाक हांचे जंक्शन्स म्हण, रस्ते म्हण, हांचे मॅनलेस आमी मॅनेजमेंट करपाक जाय आनी त्या नदरेन आमचें पावल आसपाक जाय. सो थंय कॅमेरा बसोवपाचे समजा आमच्या डिपार्टमेंटाक बसोवना जर जायत, हांव सांगता तांकां की डिपार्टमेंटा कडल्यान बसयलें तर बरें जातलें. कारण इमिजिएटली लक्षांत घेयात, जेन्ना जंक्शनाचेर रस्त्यांचेर ट्राफीक डिपार्टमेंट म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान बसयलें जर जायत जाल्यार लोकांक ताजी दहशत लागता, भंय लागता. लोकांक भंय लागता की बाबा आपूण रिकॉर्ड जातला. इवन आमी 4 दीस पयलीं मुख्यमंत्र्या कडेन आमची मिटींग जाल्ली आनी त्या मिटिंगे अशें सूचीत जालें की सादारणशे 2-2 किलोमिटरचे कॅमेरा बसोवचे आनी त्या कॅमेराचेर समजा व्हायोलेशन लक्षां आयलें जर जायत जाल्यार डायरेक्टली चलन घरा कडेन येवपाक जाय, जेणे करून स्पीड आसा पळय न्ही आनी व्हायोलेशन जें आसा पळय न्ही ताजेर बंधन पडटलें. तर अशे पद्दतीन हें करपाक केल्लें आसा. ह्या जंक्शनार, कंडेवा जंक्शनार समजा कॅमेरा ना जर जायत, हांव ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाक सांगता की थंय कॅमेरा बसोवपाक.